सगळ्यांनी गिन्सा मासांचे आपले विचार तुमच्या मुखार दवरले आणि तुमच्या मनात जायते भासांची चिंतना आनी येवजण्यो आयल्यात आसतल्यो. गोंयांत गोंयचो साहेब हो फकत क्रिस्तांवांचोच न्हय, सगळ्या धर्माचो. गोंयचो साहेब हाका फकत गोंयकारूच न्हय, इंडियेंत आनी आख्ख्या संवसारांचो जिन्सान तरेचो लोक ताका मान आनी रेस्पेद दितात. पूण हें हालींच कितें पळय जालां, म्हाका दिसता हो मनीस जेचें नांव लगून घेवपाक इम्पॉर्टंट कसो म्हाका तो दिसना. आनी सोशल मिडियाचेर अशेंच ताणें पयलें घातलेलें, ताका लागून ताका लोक वळखूंक पावला. आनी जायते फावटी फेसबुकाचेर जायते आमचे तरणाटे वो तरणाटी कितें कितें घालतात आनी जेन्ना तांकां जायतेच व्ह्यूज येतात आनीकूय घालून दिसतात. पूण हे कितें पळय केलां, ताचो हेतू फकत हे गोंयकार पळय आसात, क्रिस्तांव आनी हिंदू आनी मुसलमानूच न्हू, गोंयकारां मदें फूट घालपाक हो प्रयत्न चल्लोलो आसा. हाच्या फाटल्यान बरें तर नदर मारीत जाल्यार गोंयां सगळे आख्खेच विक्रेक काडलेले आसात आनी विकूत आसात. पूण म्हाका दिसता हांच्या मनांत गोंयच्या साहेबानूच घातलां, आपणाचेर कितें घालात आनी गोंयकार उठोवन गोंयकार जागृत जावन गोंयची सोद घेवपाक हो प्रयत्न आनी गोंयकारान ताच्या एंड्याच्या मदींत घातलां. गोंयच्या साहेबाचें नांव असल्या फालतूर मनशांच्यान केन्नाच सकयल उडोवंक जावचें ना आनी जायना. पूण उगडास धरात, हे गोंयच्या साहेबाक लागून आयज गोंय आसा. गोंयच्या साहेबाक लागून आयज हे मिनिस्टर हे ते सगळे चलयतात. जशें जायत्यांनी उलयलां, ज्याक शिकेरीचें नांव घेतलेलें आसा ओपिनियन पोलाक लागून. पूण बोगाळ दिसता न्ही, दूख दिसता सांगोंक, जे आमचे क्रिस्तांव मिनिस्टर्स वो MLA आसात, पूण तांकांय कांय करूंक मेळना. कित्याक तांकां स्लेव्सां भाशेन विकते घेतलेले आसात आनी तांची तोंडां बंद केलेली आसात. ते आनी उलयतले कशे? तर होच एक कोट जो आमी स्विडनाक दाखयला. असोच म्हाका दिसता गोंयकार जे आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेले आसात, तांचो मोग दाखोवंक गोंयच्या साहेबाक थंय एकठावतात. आनीक हे आमचे ओपिनियन जशें शेख आनी ते एक सिग्नेचर कॅम्पेन करतलेत आनी खंय गव्हर्मेंटाक पावयतले. म्हाका दिसता गोंयचो साहेब ह्या गव्हर्मेंटाचे आनी जे कोण विरोध करतात तांचे दोय उकडटलो. देव बरें करूं.